आज तुझे हांगा NGOची जे लोक येयले सपोर्ट करपाक तेंच्यांनी तुजे आरोप केला आसा की धनगर समाजाचो जो प्रमुख जो वक्ता आसा जावं नेता आसा आज पर्यंत येयलो ना हो कित्याक लागून येना भारतीय जनता पक्षाक फूल सपोर्ट करता काय लोक मरतरी हांगा येतलो अशें तो आरोप आसा तेन्ना तुजी म्हणणें कितें सर हांगा तू म्हाका येयला म्हणून विचारता का आतां ऑलरेडी येयल्लो हांगा ना तू येयलो ना म्हणून तेंचो आरोप आसा अजून पर्यंत हेजे पयलीं जो कितें आंदोलन जालें तूं एकूच दीस येवना आयज आयला तेन्ना जे हांगा तुजी गंभीर समस्या जी पळयल्या तेन्ना तेजेर मत कितें आसा आतां आमी जेन्ना येयले कडेन हांव आतां डिस्कस केल्ले आमचे वॉर्ड पंच मेंबरूय आसात बाकीचे सगळे हांगा सगळे सिनियर ज्युनियर सगळे भुरगे आसात लोकूय आसात आतां म्हाका जरी हांव आयज थंय पावला खरो पूण म्हजो जनरल सेक्रेटरी पयलीं येयल्लो बाकीचे लोक आमी म्हायती घेत आसात काही ऑथॉरिटी कडेन आमी हेजे म्हणजे हांगाचे काही मेन लोक आहा सुद्दां जेन्ना आमी खंयच्या फंक्शनाक उलोवप जाय त्या लिडरा कडेन आमची डिस्कशन जाय त्या टॉपिकाचेर कित्याक हे असो प्रश्न जाला तो हे करा कित्याक हांगाचे अनेक लोक आसात लिडर आसात तेंचेर आमी अनेक फावटी उलोवप बी जाल्लें आहा पूण आयज जेन्ना आमी आतां आयकून घेतले त्या प्रमाणे ज्या सगळे सविस्तर आतां सीएमा कडेन सुद्दां डिस्कस केल्ले फोनाचेर सीएमा कडसून सुद्दां नदरे हाडल्या ते लोक हे अशे बसले आसात आनी ते तांकां म्हणजे तेंचे कडेन पावल्लो आसा म्हणून मग सीएम म्हाका ते सांगलें आसा आतां पुणून मामलेदारा कडेन डिस्कस केलें हांवें दुसरे तो PI कडेन उलयला पूण लोकांची म्हणणी प्रमाणे कशें आहा की पंचायतीन ऑलरेडी तेंचेर एक्शन घेतला किंवा पंचायतीनी तेंचे कडेन जे कितें आसा तें मागलें आसा आतां वड पंच हांगा आसा पूण तेमी आजून प्रोड्यूस केलें ना दुसरें म्हळ्यार तेमी एपेलेट ऑथॉरिटी म्हळ्यार फुडें गेल्ले आसात सबजुडी आसा आनी ताका लागून पूण तेंचे सगळ्यांचीच म्हणणें अशें आहा की जो पर्यंत ह्यो एक्टिविटी जो प्रदूशण जाता आनी त्रास जाता ते खंय तरी कोर्टाचें डिसिजन जाता पूण आतां हे अशें लोकांक जेन्ना हानी आसा हें जावचें न्हू अशें सगळ्यांची म्हणणी तेच आसा सेमाज नदरे आमी आतां तेच हाडला पूण फाल्यां म्हाका दिसता तेमी आतां मामलेदार म्हणटा प्रमाणे फाल्यां इन्स्पेक्शनाक परत ते येवपाचे आसात ते तेंगे परत मांडटले तेजे कडेन फुड्यान पूण प्रत्येकाचें म्हणणें हेंच आहा न्ही की जेन्ना पंचायतीन कितें सांगलें आहा ते तेमी आतां डॉक्युमेंट प्रोड्यूस करपा जाय ते करपा जाय पूण गेली 2-3 वर्सां ती अशीच हांगा वासान म्हणल्यार आतां तशें पळोवपाक गेल्यार ते 2-3 ताच्या पयलीं घेतला न्हू 12 साल न्ही आतां हे 23 उपरांत बरोबर आहा म्हणटकीर ते आतां हेजे खंय तरी आतां पळोवपाक गेल्यार ते आतां हें लागता की एक सायडीन आतां सुद्दां तेंची म्हणणी आहा की तेचेर विश्वासूय ना की बाबा ह्यो एक्टिविटी आतांच्यो जर आहा त्यो जर सोडल्यो जाल्यार परत त्यो एक्टिविटी इलिगल जावची ना म्हणून कोण तेंकां कोणा खात्री ना म्हळ्यार जर आतां हे केला सीएम सुद्दां आमकां म्हणलें की तांकां म्हण की सांग तांकां की जे कितें भितर आहा तांकां सोडपाक एलाव कर असो न्ही परत तुमी दुसरी नवी आयत तेन्ना एलाव करनाका घेयनाका पूण आतां आयकलें ते प्रमाणे ओनर जो आहा तो कालच कितें येवन सांगून गेला की आपूण 2-3 दिसांनी परत एक्टिविटी चालू करतलो पूण आतां तेजेर कशें कितें पळयता तुमी ना आतां फाल्यां मामलेदार तेंगे आतां आसा फाल्यां येवपाचो आहा तांकां तेंच म्हणलां की जेन्ना तुमी मामलेदारा कडेन मांडा तें की जो पर्यंत आमचे बाबा पंचायतीन ऑलरेडी एक्शन घेतलें आसा तांकां ते डॉक्युमेंट प्रोड्यूस करपा ते करप जो पर्यंत लोकांची समस्या दूर जायना तो पर्यंत तरी एक्टिविटी स्टॉप दवरा न्हू ते फाल्यां मामलेदारा कडेन मांडू न्ही आतां मुख्यमंत्र्या कडेन परत तुमी स्पेशली हांव परत उलयतलो बी आतां हांवें म्हणलां खरें ते फोंड्या इलेक्शनाचे बोवाळ आसात हांव ते उलयतलो आनी परत म्हजें हें आसतलें की तांकां सगळ्यांक घेवन परत एक फावटी इलेक्शनाक जाले उपरांत 9 तारीख सीएमा कडेन तांकां घेवन मुद्दो सारके वेवस्थीत परत सीएमा मेळोवपाचें हें हांव करतलोच आतां हांवें तें म्हणपाक करी पूण ते सद्या आतां गडबडी आहा न्ही पूण तेंची म्हणणें कितें आसा जो पर्यंत आमचो हांगा कांयच आतां जिल्हा पंचायत सदस्य रुपये जे आसा तेणी तेंच सांगलें की मुख्यमंत्र्यान अशें सांगलां पूण तेंच्यांनी सांगलें कितें जो पर्यंत आमकां हांगा ठाम आश्वासन मेळना आनी लेखी आश्वासन मेळना तेजेर कारवाई कांय जायना म्हाका तें सांगलें तो पर्यंत आमी हांगची उठपाना म्हणटा तेंचे स्टँड तशेंच आहा आतां तेंचे स्टँड तशेंच आहा तेंचे स्टँड तशेंच आहा आतां तेंचेच म्हणटा की ते आमी बरें आमी तांकां एलाव केलें जर आमी वचपाक तांकां दिलें अशें तेंची म्हणणी तेंच आहा सीएमान सांगलें तेजें डिस्कस केलें पूण तेंची म्हणणी कितें आहा कोण फाल्यां कडेन तेमी आतां तांकां आमी भितर आहा त्यो भायर वचपाक एलाव केलें पूण परत ती एक्टिविटी परत चलची ना हेची गॅरंटी कोण घेता आतां कशें कितें पळयता तुमी मुखार हेजेर तेच आतां फाल्यां येता न्ही मामलेदार ऑथॉरिटी येता न्ही तेन्ना ते उलयतले तेंकां तेंच सांगलां मामलेदारा कडेन उलयला हांव जो पर्यंत हेंगेल प्रश्न म्हणल्यार तो पर्यंत तुमी एक अखिल गोवा धनगर समाजाचे अध्यक्ष म्हणून तेजे फाटल्यान आसता हांवें सीएमा आजय म्हणलें की तांकां परत नाल्यार टायम थोडो दी आनी एक मेळा म्हणून तो मेळना अशें म्हणलां न्ही पूण सद्याक कितें जाता सद्याक इलेक्शनाक बोळा 9 तारीख आनी 2 दीस प्रचार आहा
तेजे हांव परत सांगतलो तांकां की जर एक्टिविटी जालो ना ते जर तेंचो प्रश्न सुट्यो जायना जाल्यार परत सेम तांकां टायम घेवन डिस्कस करून सांगतलो. पूण तोपर्यंत तुमी तेंच्या वांगडा आसा हेंच्या वांगडा लोकां वांगडा तो पर्यंत म्हळ्यार केन्ना तरी हांव सदींच तेजे बरोबर ना. नो जे आंदोलन हांगा जो पर्यंत तेंगे सारकी सक्सेसफूल जायना हांव हांगा येयला हेजो अर्थ हांव तेजे बरोबर ना आसूं ना आसूं म्हण न्ही. लोकांचो जेन्ना हांगा येवप जालें ना तेन्ना काही प्रमाणे पयर फाटल्यान बसले परत मागीर उठले पूण जेन्ना आमी फंक्शनार जे आमच्या लिडरा कडेन मेळप जाता तितल्या कडेन आमी आमचे सेक्रेटरी आमी आनी एक फावटी डिस्कस करता. ते लोक ते भुरगीं मागीर म्हाका सांगत आसता हांव म्हणटा रे बाबा तुमी कितें जाता आमी येवन समाजाचो अध्यक्ष म्हणून सुटी करप हो वेगळो पार्ट. जे स्थानीक लिडर आसात तेमी जर तो सुटी केलो जालो आमच्याकडे चड तांकां म्हायती आसता न्ही आनी ते आमी टायम टू टायम उलयला तेंचे कडेन आनी ते पॉजिटिव्ह ना अशें म्हणना हांव पूण तरी देखून आजून सुटी जाल ना एक गजाल वेगळी म्हणून हांव सेम म्हणून आतां परत येयलो ना हांव पर्सनली हांगा ओके हे संदर्भात तुम्ही मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतले उलयला आनी उलयलो बी आनी उलयतलोय परत. ओके ओके